आज ह्या पत्रकार परिशदेक म्हजे बरोबर आसात आमचे नवनिर्वाचित गोवा फॉरवर्डाचे ब्लॉक प्रेसिडेंट काणकोण बाब दत्ता गांवकार, तशेंच आमचे ट्रेजरर उमेश टुपकी. आज गोवा फॉरवर्डाची प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचे एक कारण प्रामुख्यान सांगपाचें म्हणल्यार आमच्या पार्टेन गेल्ल्या म्हयन्याक डिसायड केल्लें की ह्या अधिवेशनाच्या पयलीं 12 तालुक्यांनी आमचे पक्षाचे अध्यक्ष वचप आनी लोकांले थंयची पब्लीक ग्रिव्हन्सीस आयकून घेवप आनी ती ग्रिव्हन्सीस लोकां पब्लीक गोंयच्या विधानसभेच्या पटलाचेर मांडप असो आमचो ठरलेलें. ठरलेल्या प्रमाणे वेगवेगळ्या तालुक्यांनी म्हणजे साऊथ गोवा, नॉर्थ गोवाचे 5 तालुके बार्देस, तिसवाडी, पेडणे, सत्तरी आनी दिवचल ह्या तालुक्यान फाल्यां पर्यंत आमची काबार जाता. आनी तेजे नंतर जी आसा साऊथ गोवा भितर मुर्मुगांव, तेजे नंतर फोंडा, काणकोण, केपें, धारबांदोडा आनी केपें मेळोन एक करतले आनी मागीर सांगें ताचोच भाग म्हणून 6 तारखेक येत्या 6 तारखेक काणकोण हांगा आमची विजय सरदेसाय आमच्या पार्टीचे अध्यक्ष येवपाचे आसात. आनी ताच्या येवपाचे कारण इतलें की लोकांनी ग्रिव्हन्सीस आयकून घेवप, जसो आमी फाटल्या वेळाचेर आमी घेतलेले पूण सगळे तालुके आमी कवर करपाक पावले ना. म्हणून काणकोणाक ह्याय वर्साक अधिवेशनाच्या पयलीं हे आमचे ठरयल्लें आसा. बाकीचो प्रोग्रामाची रूपरेषा आमचे अध्यक्ष, ब्लॉकाचे अध्यक्ष बाब दत्ता तुमकां सगळे विस्तारान म्हायती दितलो. पेडणे पर्यंत किंवा एंटायर सबंद जे गोंय आसा ह्या सबंद गोंयाक हो प्रवास करता आसतना आज त्या ह्या मिशनाचो आवाज जावन आसा असो की आमचो आवाज विजय. आज सबंद गोंयच्या जनतेक मुखार गोंयच्या जनतेच्या मुखाचेर असो प्रश्न उपस्थित जाला आसा की सबंद गोंयाक आज आमकां असो आवाज आयकपाक मेळटा की प्रत्येक गोंयकार आज अशी अशी फील करता की आमचो आवाज जर कोण आसत जाल्यार तो विजय. अशें ह्या संदर्भात आमी ह्या तरेन काणकोणाक पयली जी विजीट आहा ती आमी तारीर करतले. ताजे नंतर सेकंड विजीट आमी डायरेक्ट तारीर टू मल्लिकार्जुन देवस्थान, थंय आमची हें जातलें. मल्लिकार्जुन देवाचें दर्शन घेतले नंतर आमी रिटर्न जेन्ना येतले तेन्ना आमी तांकां एक विशय तांचे नजरे हाडून दितले, तो पेंग्वीन आल्कोलाचो श्रीस्थळ पंचायत. कित्याक फाटल्या दिसांक थंय एक अशी ट्रेजडी जाली आनी तो विशय अजुनूय तसोच आसा. जेणे करून तो फाल्यां एखाद्या विधानसभेक आमी तो विशय काडून पार्टीच्या अध्यक्षान त्या थिंगाचे लोकल लोकांच्या जिवाची तो कितलो सिरियस आहा. कित्याक सगळे ऑथॉरिटीक तो विशय पयर आमी सगळ्यांनी आमचे पंच मेंबर थंय गांवचे लोकल जे आसा आनी आमी तांकां त्या लोकांक सगळ्यांक आमी मेसेज दिला की आमचो अध्यक्ष येतलो, तुमी तुमचे जे काही विशय आसा त्या संदर्भांतले म्हळ्यार पेंग्वीन आल्कोलाक जी मोलायसीस जे इतले मोठ्या प्रमाणात त्या टाक्यांक स्टोर आसा तो विशय जातलो. आनी ताजे नंतर आमी हो विशय तांचे नजरे हाडून दिले नंतर काणकोणच्या सबंद जनतेचे ते सार्वजनीक प्रश्न आसूं, ते मागीर पर्सनल विशय आसूं, काही समजा स्किमी संदर्भात आसूं, बाकीचे जे कितें जनतेचे पब्लिकेचे जे इश्यू आहा ते श्रीस्थळ पंचायत हॉल ह्या हॉलान ह्या सगळे लोकांच्यो पब्लिकेच्यो ज्यो घराणी आसा त्यो आयकपाचें काम आमचे अध्यक्ष पंचायत हॉलान करतले. आनी ताजे नंतर तो कार्यक्रम घडये आमकां टायमा भितर आमी कशें जाता तें पळयतले की शेवट पर्यंत म्हळ्यार प्रत्येक मनीस जो त्या कार्यक्रमाक येतलो ताजी एकान एक मनशाची जे कितें प्रश्न आहा ते आमी आयकून घेतले. तो घडये 2 जायत 3 जायत कितलो टायम जावप आसूं येता पूण प्रत्येकाची म्हणणे आमी आयकून घेतले. इतले आमी आमच्या काणकोण मतदारसंघांतल्या भाव भयणांक आमी एश्योरन्स दिवपाक सोदता. आनी आफ्टर दॅट ताजे नंतर आमचे पार्टीचे वर्कर्स, आमचे जे कमिटी मेंबर्स आसात तांचे खातीर आमी बारीकसो रिफ्रेशमेंटाचो कार्यक्रम जो आसा तो आफ्टर ती मिटींग सोंपले नंतर तो कार्यक्रम आमी आमच्या श्रीस्थळ जे रेस्ट हाऊस आहा थंय आमी एक रिफ्रेशमेंटाचो आमचे पत्रकार भाव सुद्दां आसतले तेतून. आनी अशे तरेन हो जो काणकोण मतदारसंघाचो 1 दिसाचो जो दौरो आसा तो आमचो पार्टीचो अध्यक्ष 6 तारखेर म्हळ्यार आषाढी एकादशी ह्या दिसाक काणकोणाक हो कार्यक्रम जातलो. आनी हांव परत एकदा आमच्या काणकोण मतदारसंघातल्या सगळ्या भाव भयणां कडेन हांव रिक्वेस्ट करता की तुमी मोठ्या संख्येन श्रीस्थळ पंचायत हॉलांत जो
संबंध गोंयच्या लोकांचो जो आवाज जावन आसा तुमच्या भागांतलो, तुमच्या मतदारसंघांतलो, तुमच्या पंचायत वाठारांतलो, तुमच्या म्युनिसिपालिटी वाठारांतलो जावन जो कितें विशय जो तुमकां पब्लिकेक फेस करपा पडटा, जे विशय अजूनच सुटावे जाल्ला, हाजे नंतर जे कितें काणकोणा खातीर बरी जावं येता जावं जे कितें बरें करूं येता हे तुमच्या सजेशन आपल्या पब्लिकेच्या सजेशनांतल्यान ते विशय आमी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करता आनी हेतूंतल्यानच हो कार्यक्रम आज आमी पार्टी एज अ गोवा फॉरवर्ड पार्टी म्हणून आमी आमचो पार्टीचो अध्यक्ष हो विशय घेवन फुडें वयता. परत एकदा तुमकां सगळ्यांक हांव अपील करता की तुमी मोठ्या संख्येन ह्या कार्यक्रमाक तुमी सहभागी जावचे. सगळ्यांक देव बरें करूं. धन्यवाद. सगळ्यांक आषाढी एकादशीची परबीच्या हांव शुभेच्छा दिता. आनी जे आमचे वारकरी भाव काणकोणांतल्यान जे पंढरपुराक गेल्या आमी देव विठ्ठला कडेन मागया की ते जशे वारी गेल्या तांकां आरोग्य तांचे सगळे तरेचे देवान तांचेर आशिर्वाद घालचे आनी ते बरे भशेन काणकोणाक परत आषाढी एकादशी दिसा सावन ते दर्शन घेवन परत येवचे अशी मागणी करता. आनी परत एकदा आमच्या पत्रकार भावाच्या हांव मना काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. बरोबर. तारीख तो पावले उपरांत जशे आमचे अध्यक्षान विजय साधारण म्हणजे पार्टीचे अध्यक्ष साधारण 9-9:30 पर्यंत ते काणकोण पावले उपरांत तारीर दर्शन घेवन मल्लिकार्जुन दर्शन घेवन मागीर तो बरोबर 10 किंबोना मातसो 10-15 मिनटांनी आमी लोकांले ग्रीवेन्सीस आयकपाक स्टार्ट करतले. लोकांनी जशी समस्या आसा जे कोण घेवन येवपाचे आसा आमी अशें न्ही कितें गाडी भरून बस भरून हाडपाचो हो विशय न्ही. प्रत्येकाक दिसता आपल्या वाठाराक हो प्रश्न आसा तो आपणे मांडचो जाल्यार त्या लोकांनी अवश्य येवचे. आमी केन्ना आपयला लास्ट टायम जेन्ना आयले तेन्ना 100 लोक हांगा आयले ऑफिसाक आनी ऑफिसाक खूबच आमकां त्रास जालो. म्हणून ह्या वेळाचेर आमी ठरयलें की पंचायत हॉल श्रीस्थळाक घेवचो. तशे लोक येता आमी तशी संख्या अशी धरली ना. प्रत्येकाक दिसता त्या लोकांनी येवचे. आमी परत एकदा अपील करता सगळ्या पंचायत वाठारांतल्यान खास करून म्युनिसिपालिटीचे ज्यांचे कोणालेय जर कितें समस्या पब्लीक ग्रीवेन्सीस आसत तर ते अवश्य येवन आमच्या अध्यक्षा मुखार मांडचे आनी तुमचे प्रश्न जे जर एक दिसता एलेक्टिव्ह घालून विचारचो की मना तो हाजे भाशणां गव्हर्नर स्पिचीक घालचो तो खंय जर घालून आमी तो प्रश्न मुख्यमंत्र्याच्या आनी सरकाराच्या नदरेर हाडपाचो आमी प्रयत्न करतले. गैरफावटी प्रश्न जे लोकांनी विचारले पळय ते प्रश्न तुमचे कडेन ग्रीवेन्सीस मांडल्यो कितें कारण जावंक शकता? आमकां मरे 2 कारणां आसा. आमचो अध्यक्ष हो ओपोजिशन लिडर न्ही एलओपी लो आनी मायक सदांच ऑन उरता आनी ताका चड टायम मेळना. आतां सुद्दां सांगता पयर परतून स्टार्ट केलें तें क्वेश्चन घालपाक आमकां अजुनूय एकूय क्वेश्चन आमकां लागलो ना आनी इम्युनाक ओपोजिशनाक कोणाकच मेळना. ते 33 आमदार आसा तांकांच गेला. आमकां ते खबर ना लास्ट टायमार तेणें आमकां टायमूच दिलो ना. आमी खुबशे प्रायवेट मेंबर बील गायली तीय रिजेक्ट जाली. आमकां टायमार जसो टायम मेळटा ज्या जाग्याचेर घालपाक आमी तो प्रयत्न करतले. लास्ट टायम येयलो जाल्यार मुद्दम ह्या वेळाचेर जो प्रश्न मांडलो जाल्यार आमी तो मुद्दम घालतलेच खंयचे बद्दल. कारण 12 तालुक्याचे प्रश्न आमी ह्या वेळाचेर घेता म्हणल्यार प्रश्न खूब आसात. ते कशें मांडप कितें मांडप तो पर्यंत ठरता. एक टीम जी आसा आमची 5 जाणांची ती हेजेर काम करता. 10 तारीख पर्यंत आमी प्रश्न घालपाक शकता. ताजे उपरांत आमी घालपाक शकता.